Welcome back to In Goa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant said that the students in Goa have the potential to fly high, stressing the need to focus on building their careers rather than just running schools. Highlighting his commitment, Sawant noted that he has retained the education portfolio for the past 7 years, stating that while others may not have shown interest in the department, he dedicated more time to it than any other. He emphasized that the government's goal is to guide students towards meaningful career paths and future opportunities. पुराय आदेशभर चलपी ह्या कार्यक्रमांतल्यान तुमकां करियराचेर गायड केले वतले आनी ताज्या उपरांत तुमी सगळीं जाणां करियर गायडन्स हे आपल्या स्कुलांत एज अ करियर अंबासिडर म्हणून दितले. आयज तुमची नवीन अपॉयंटमेंट जाल्या म्हणपाक काय हरकत ना. त्या खातीर नवीन अपॉयंटमेंटा खातीर तुमकां खूब खूब शुभेच्छा. प्रत्येक जाणांक आपलें अपॉयंटमेंट लेटर जें आसा हें भायर वतना मेळटलें. आनंद जावंक ना? जाला जाल्यार ताळयो मारात न्ही. आसा त्या अपॉयंटमेंटान आनी एक नवीन अपॉयंटमेंट मेळप म्हणजे ही गौरवाची गजाल आसा सगळ्यांच्या खातीर. ओके, टीचर म्हणून अपॉयंटेड आसाच आनी एक डायरेक्टर SCRTन ठरयलें की तुमकां एडिशनल अपॉयंटमेंट दिवप आनी त्या निमित्तान तुमकां एडिशनल अपॉयंटमेंट मेळ्ळा. सांगूनच हाज्या फुडें इन्सेंटिव्सूय मेळूं शकता. इट इज डिसायडेड बाय ऑफकोर्स इन्सेंटिव्सूय मेळूं शकता. अजून डिसायड करूं ना. सेक्रेटरी म्हज्या कानांत उलयतालो की वेगळो कितें तरी विचार करपाक जाय म्हणून. इन्सेंटिव्स फॉर यू पीपल आनी ज्या स्कुलांनी जावंक ना पळय न्ही तांकां पनिशमेंटूय कितें करप ताजोय बी विचार आमी करता. हांव परत एकदां सांगता. हांवें आत्तां बसलो आसतना रिव्ह्यू घेतलो. सेक्रेटरीचें म्हणणें फक्त 10 स्कुलांनी एप्रॉक्सिमेटली 10 स्कुलां आसतलीं जेंच्यांनी टीचर आपलो धाडूंक ना. आमकां बेश्टी स्कुलांत चलोवप हेंच दीस इज नॉट अ फॅक्टरी. म्हणजे थोड्या जाणांक कदाचित हो बिझनेस सो दिसता आसत. म्हज्या दृश्टीन हो बिझनेस न्ही. म्हज्या दृश्टीन आमी भुरग्यांचें करियर घडयता. म्हणून हांवें म्हटलां की ऑफकोर्स आमी फ्युचर डिसायड घडोवपा खातीर हांगासर आसा. म्हणून तांच्यांनी म्हणटा आसतना बरी टॅगलायन दिल्या, तुमच्या हावेसाक आमची पाखां. म्हणजे जो भुरग्याचो हावेस आसा ताका जर आमी पाखां दिली, ताका जर आमी बळ दिलें जाल्यार भुरगें खूब उडूं शकता. आनी ती जर ताकद आमच्या मदीं आसा. हांवें कित्याक सांगता तर हांव कंटिन्युअसली म्हणजे हांव म्हज्या 7 वर्साच्या टेन्युअरांत त्या खातीर म्हटलें गेली कंटिन्युअसली 7 वर्सां एड्युकेशन डिपार्टमेंट म्हजेच कडेन आसा. हांवें आनी दुसऱ्या कोणा कडेन दिवंक ना. आनी तसो व्हडलो इंट्रस्ट कोणाक एड्युकेशन डिपार्टमेंटांत नासता. पण म्हाका इंट्रस्ट आसा एड्युकेशन डिपार्टमेंट म्हाजे कडेन दवरपाक. एड्युकेशन आसतलें, स्कील एड्युकेशन आसतलें आनी हांव कंटिन्युअसली बाकी डिपार्टमेंटाक जितको टायम दिता तेच्या पेक्षा मातसो चड टायम सुद्दां एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक दिता म्हणपाक काय हरकत ना. म्हणून हांवें म्हटलें की खुबश्या स्कुलांचे वेगवेगळे विशय आसतले पण म्हाज्या दृश्टीन स्कूल चलोवपाच्या पेक्षाय म्हत्वाचें भुरग्याचें करियर घडोवप. थोड्या जाणांक फक्त स्कूल चलोवपा खातीर इंट्रस्ट आसतलो. तो स्कूल चलोवपा पेक्षा सुद्दां चड म्हत्व कित्याक आसत जाल्यार करियर भुरग्याचें कशें घडटलें आनी प्रत्येक भुरग्याचें करियर घडप हें खूब म्हत्वाचें आसा. तुमी जर पळयलें आसतलें जाल्यार NEP 2020च्या उपरांत देर आर द वेरियस ऑप्शन्स अवेलेबल एट अ ग्रॅज्युएट आनी तेज्या उपरांतच्या लेवलाचेर. नॉट हांव तितूर म्हणजे करियर गायडन्स करपी तुमकां टायम टू टायम तेजेर मार्गदर्शन करतलो, तेजेर सांगतलो. बट बेजीक गजाल जी आसा ही जो पर्यंत आमच्या तकलेंतलो कन्सेप्ट क्लियर जायना आनी आमी भुरग्यां कडेन 1-to-1 करिना तो पर्यंत हें क्लियर जावचें ना. मागीर करियर अंबॅसिडर म्हणून तुमीच कित्याक? मेघना शेटगांवकारान सांगता आसतना रायटली सांगलें की तुमीच कित्याक ते. एक म्हणजे भुरग्यांचो विश्वास तुमचेर चड आसा. भुरगीं आयकता कोणाचें जाल्यार तुमचें चड आयकता. एकदां त्या करियर कावन्सिलर एक दीस येवन वयतलो पळय न्ही ताज्या पेक्षा तांचो विश्वासूय तुमचेर आसा. ती आयकताय तुमचें आनी तुमकां तो स्टुडंट सारको खबर आसा. ताका कितें जाय आनी कितें नाका तें. आमी एकदां म्हणटा विच इज एन एप्टिट्यूड टेस्ट, रायट? एप्टिट्यूड टेस्टाच्या पेक्षा तुमी भुरग्याक फुडें उबो करीत जाल्यार तेजो सगळे टेस्ट तुमीच मार्क घालूं शकता. कारण ऑलमोस्ट एका क्लासान मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 60 भुरगे आसता. आनी टीचर म्हणजे 10थाक शिकोवपी आसत किंवा ती रुटीन स्कुलान ती जर 5वेच्यान 10वी पर्यंत शिकयता आसतना निदान 8वी 9वी 10वी ह्या 3 वर्गांतल्यान त्या भुरग्याक सारको वळखता, फोकस करता. म्हणून ताका कितें जाय तो कितें करूं शकता आनी ताजी एबिलिटी कितें हें तुमी सारकें जाणा जाल्लें आसता. फक्त ताका शेप दिवपाची गरज आसा. तुमचें तांच्या कडेन आशिल्ले रिलेशन्स, त्यांच्या पेरंट्साचो तुमचेर आसलेलो विश्वास हो जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता तुमी रायट चॉयस आसा करियर अंबासिडर जावपा खातीर. म्हणून हांवें म्हटलां की पुराय हें फुडलें सांगता आसतना भुरग्यांक केन्ना केन्ना तांचे मार्क्स याद उरना बट आपल्या करियरा खातीर
कोणी आपल्या त्या करियर चूज करपा खातीर घातले पळय न्ही आनी किंवा करियर चूज करपाक आपल्याक सारको गायड केलो ताजी याद कायमची उरता, म्हणजे परमनंटली उरता. आनी ती याद तुमी म्हाका दिसता स्टुडंट्सान तुमकां परमनंटली याद आपल्या पुराय आयुश्यभर दवरपाक जाय. म्हणून थोडोसो चड वेळ किंवा तुमी थोडोसो जर 1-to-1 तेज्या कडेन केले आसत जाल्यार तुमी ताका बरें मार्गदर्शन करपाक शकतले. नो डावट तुमकां टायम टू टायम अपडेट जावपाक जाय. तुमकां टायम टू टायम नवीन करियराच्या बद्दल सांगपाक जाय. आतांच आमी करियर जागोर म्हणून जे ऑप्शन काडलें तितून तेंच्यांनी 12 QR कोड स्कॅन करपाचें घातलें. तुमकां थोडोसो टायम दिवचो पडटलो. तुमी जेन्ना टायम दितले ते तुमच्या दृश्टीनय बरें आनी कारण आफ्टर ऑल यू आर टिचर्स आनी कंटिन्युअस लर्निंग करप ही तुमची हॅबीट आसा तशी शिकत रावप. तुमी कित्याक म्हाकाय शिकचें पडटा. हांव ऑल्सो कंटिन्युअसली म्हाकाय शिकना जाल्यार म्हाकाय पर्याय ना. म्हणजे डे टू डे म्हाका नवीन कितें तरी शिकचेंच पडटा आनी आफ्टर ऑल तुमकां तरी शिकोवपाक जाय फुडें. म्हणून हांवें म्हटलां की तुमी थोडोसो टायम ह्या म्हणजे QR कोड स्कॅन करून तांच्यांनी नवीन अपडेट कितें केला काय कितें आपल्या भुरग्याक ऑप्शन्स गोंयांत कितें एवेलेबल आसा आनी आसा त्या ऑप्शनांतल्यान तो खूब बरें करियर खंय करूं शकता हाजो विचार जर तुमी करीत जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें जातलें. आनी ताकाच लागून आमी म्हणजे अशें न्ही की 10वी आनी 12वी पर्यंतच रावतले. आमी हो विशय तर ग्रॅज्युएट आनी तेज्या वयरूय केला. म्हणजे फाटल्या 3-4 वर्सांक तर आमी इतके कंटिन्युअसली हेजेर वर्किंग करीत आसा की वेगवेगळे प्रोग्राम एट द हायर एड्युकेशन लेवल एट द प्रोफेशनल कॉलेजीस लेवल म्हणजे डायरेक्टर ऑफ द हायर एड्युकेशन आनी डायरेक्टर ऑफ द टेक्निकल एड्युकेशन एकाडमिया इंडस्ट्री कनेक्ट हो सगळ्यात बरो प्रोग्राम ह्या फावटी ह्या वर्सा घडोवन हाडलो. हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता म्हज्या डिपार्टमेंटा खातीर. तेच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीन सगळ्या तालुक्यांनी कार्यक्रम खूब बरो करून हाडलो. हांव तुमकां सांगता म्हणजे आमी बेजीक जर आतां कंप्लीट केलें जाल्यार फुडल्या 5 वर्साच्या उपरांत गोंयांत बेकारी म्हणटा ती उरची ना, अनएम्प्लॉयमेंट उरचो ना. कारण भुरग्यांचो फोकस क्लियर जाल्लो आसतलो कितें करपाक जाय तो. आनी म्हणून